पोलीस खात्यात वाढिल्ल्या 18 पदांमदी 1 पोलीस निरीक्षक, 2 उपनिरीक्षक, 5 हेड कॉन्स्टेबल आणि 10 पोलीस कॉन्स्टेबलांचो आस्पाव आसा. जाल्यार नर्सिंगाचे शिक्षण घेवन पास जाल्लेल्या 52 नर्शींची कंत्राटी पद्दतीचेर थेट भरती करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. All other police stations, मागीर with jurisdiction over Indian Reserve Battalions, jails, customs, central excise and forest. हे सगळ्याचेर तांचो कंट्रोल आसता. आनी जेन्ना 2996 रायफल युनिट आसले गोंयांत सगळे हेचे सकयल, त्या वेळार हे 10 जाण आसले. आतां रायफल युनिट्स हॅव इन्क्रीज टू 11,000 आणि इन रिजल्ट एडिशनल 18 पोस्ट, 1 police inspector, 2 police sub-inspectors, 5 number of head constables and 10 number of police constables have been increased. हे डायरेक्ट रिक्रुटमेंट करतले काय त्यांच्यातल्यान घेतले? No, direct. Appointment of 52 number of staff nurses on contract basis from the students that have passed out. आमचे कडेन बॉन्ड आसता तांचो घेतलेलो की आफ्टर कंप्लीशन दे हॅव टू सर्व द स्टेट फॉर 5 years. आणि अलीकडे जालां कशें ड्यू टू वेरियस टायप ऑफ लीव्स, मॅटर्निटी लीव, मागीर चायल्ड केअर लीव, हातून प्रमोशनान, रिटायरमेंटान नंबर ऑफ पोस्ट आर क्रिएटेड. आणि मागीर टू फिल अप दोज पोस्ट the routine procedure is advertising the post, conducting the interviews, आणि मागीर ताचो फावोर हे असले गजाली असतात आणि थिंग्स आर डिलेड फॉर. त्यामुळे आम्ही ठरयलां की ऑल 52 नर्सेस हू हॅव पास्ड आउट तांकां डायरेक्ट घेवप ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस ऑन अ रेम्युनरेशन ऑफ 28,750. IDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली.